Speaker, sir, I rise to support the cut motion and oppose the demand. Speaker, sir, हे डिमांडाचेर उलयतना सगळ्यांक पयलो जो आसा आमचो वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट, डिमांड नंबर 58. वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंटचे अंडर जी आमची गृह आधार स्कीम आसा, जी आयज आमच्या हाऊसवायफांक 1,500 रुपया मेळटा. आयज हांव ह्या हावजान सांगपाक सोदतां आमच्या मिनिस्टराक की हे गृह आधार स्किमीचे अंडर जे खुबशे प्रॉब्लम आसा, स्पेशली जे हे स्किमाचे अंडर ही स्कीम व्हेरीफाय करपाक लागून जे सर्वे धाडटा, हे जे सर्वेयर जेंकां धाडटा हे आसता आमच्या कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर. आनी हे जेन्ना लोकांची घरां चॅक करपाक वयता, इन्कम सर्टिफिकेट फायंड आवट करपाक वयता, हे एड्रेस फायंड करपाक वयता, हे जे आमचे सर्वेयर आसता ते कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचे असल्या कारणान आनी तांकां पर केस तांकां एक अमावंट फिक्स केल्लो असल्या कारणान ते गांवांत जेन्ना वयता, जेन्ना दोनूच केसीस आसता जाल्यार ते एवॉयड करता, कित्याक ट्रान्सपोर्टेशनाकूच तांकां खर्च येता. सो अशी जेन्ना ही इश्यू आसता जाल्यार हे सर्वेयर आमकां खंय तरी दिसता की खुबशी केसीस आसा जे रॉंग इन्फॉर्मेशन दिता आनी ते मेन्शन करता तेज्या भितर हाऊस नॉट फावंड, रॉंग एड्रेस, इन्कम व्हेरी हाय अशें ते जेन्ना मेन्शन करता आनी हे डिपार्टमेंटा कडेन जेन्ना ते रिपोर्ट दिता जाल्यार डिपार्टमेंट ती गृह आधार केस त्या बायलेक स्टॉप करता. आतां जेन्ना ही केस स्टॉप जाता जाल्यार हे लोक इमिजिएटली पयशे येवपाचे बंद जाल्या कारणान वचून बाबा हे इन्फॉर्मेशन फायंड आवट करता, बाबा आपली स्कीम कित्याक बंद जाली, आपल्याक पयशे येवपाचे कित्याक बंद जाले. आनी जेन्ना हे इन्फॉर्मेशन फायंड आवट करपाक वयता जाल्यार तांकां थंयसर ते बाबा आन्सर दिता की बाबा तुजो सर्वेयर जेन्ना येयलो तेन्ना ताणें सांगलें तूं तुजें घर मेळोना, तुजो घराचो रॉंग एड्रेस आसलेलो, ह्या इन्कम हाय आसलेली म्हणून अशें तांकां रिजन दिता. आनी तांकां मागीर ते सांगता की परत बाबा तूं पेपर वर्क कर म्हणून. आनी जेन्ना ती बायल मनीस पेपर वर्क करपाक लागून परत आपली स्कीम स्टार्ट जावंक जाय म्हणून पेपर वर्क करपाक लागून तालुका लेवल ऑफिसान वयता आनी ती पेपर वर्क आपले करून घेता. आनी जेन्ना ती पेपर वर्क करता, जे जे भितर मिस्टेक सांगता पळय त्या प्रमाणे बाबा रॉंग एड्रेस आसा आनी कितें आसा जाल्यार ते बावडे चॅक केल्या उपरांत ते पेपर सबमीट करता. हांव हे मुद्दाम तुका सांगपाक सोदता, आमचो मिनिस्टर आसा बाब वुमन एंड चायल्ड, कित्याक अशी केसीस खूब आसा. एक केस जर हांव तुका कितलीशी केसीस सांगूंक शकता जी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जाल्लेली आसा. एक बायलेचे गृह आधार आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन बंद केल्लेले आसा, जेका 4 वर्सां जाली कंटिन्युअसली पयशे येताले. हालींच तेजे गेले 8 म्हयने जाले ताका बंद केल्लेली आसा. आनी जेन्ना तेणें इन्फॉर्मेशन फायंड आवट केलें बाबा आपली गृह आधार स्कीम कित्याक बंद जाला काय म्हणून, जाल्यार तेन्ना थंयसर तांकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें कितें हजबंड इज अ गव्हर्मेंट सर्वंट. थंय खंय मेन्शन केल्लेलें आसा, खंय जेच्या रिपोर्टाचेर गव्हर्मेंट हजबंड इज अ गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणून त्या बायलेचे गृह आधार स्कीम बंद केलेली आसा. हांव ते फूल फॅमिलीक वळखता. तेजो घोव आसा तो एक प्रायवेट कंपनीन कामाक आसा, जेजो इन्कमूय तितलो जायना आनी तेजो इन्कम नासतना थंयसर रिपोर्टान मेन्शन केलेलें आसा. हांव स्वता गेलोलो वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट ऑफिसान आनी फायंड आवट केलें जाल्यार थंयसर तेंच्यांनी मेन्शन म्हाका दाखयलें, म्हाजे कडेन प्रूफ आसा मेन्शन केलेलें हजबंड इज अ गव्हर्मेंट सर्वंट. म्हाका हे कळना हे कोण तांकां रॉंग फिडींग दिता आनी रॉंग इन्फॉर्मेशन दिता. त्याच प्रमाणे जेन्ना हे करेक्शनाक लागून तालुका लेवल ऑफिसरा कडेन वयता, जेका आमी बालवाडी म्हणटा, अंगणवाडी थंयसर, जाल्यार ते पेपर काडटा आनी आमचे पणजे धाडटा. आनी पणजे कोणाक धाडटा, जेलान धाडटा, गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड. सगळ्यांक व्हडलो प्रॉब्लम हे गृह आधार स्किमीन आसा जाल्यार हे जेलान जेन्ना हे पेपर धाडटा तेन्ना. कित्याक जेलान जेन्ना पेपर धाडटा जाल्यार जेल ते पेपर घेवन आपल्या कडेन दवरता. आनी म्हाका अशी कितलीशी केसीस तुका हांव प्रूफ करूंक शकता, मिनिस्टराक सांगपाक सोदता, 1 वर्स 1.5 वर्स तेंचे पेपर थंयसरूच पेंडींग आसा. जेन्ना हे लोक आपल्या ऑफिसान तालुका लेवल ऑफिसान वयता आनी फायंड आवट करता ते म्हणटा की आमी पेपर जेलान धाडला, तुमी वचून चॅक करा. जेन्ना ते जेलान वयता आनी चॅक करता जाल्यार थंय जेलान ते म्हणटा थोड्यांचे पेपर डॉक्युमेंट लॉस जाला म्हणटा, आपल्याक परत दी डॉक्युमेंट. ते बाबडे परत थंयचो डॉक्युमेंट दिता.
परत मागीर जेलान जेन्ना तांकां विचारता बाबा थोडे जाण विचारता म्हणटा कितें आमी वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंटान धाडलेले आसा तुमचे पळय थंय वचून चॅक कर म्हणून जेन्ना ते थंयसर डिपार्टमेंटान वयता वुमन एंड चायल्डान डिपार्टमेंट जाता जाल्यार ते म्हणटा की पेपर आमचे कडेन येवना जेलानूच आसा पेपर. सो हो विशय हांगा आसा म्हणटा तो मेन मुद्दो आसा तो जेलाचो कित्याक जेलासून पेपर खुबशे शेणलेले म्हणून सांगपाक जाता आनी थंयसून ते पेपर धाडला म्हणटा आनी ते पेपर चडशे पेंडींग उरता हे जेलान. सो हो एक इम्पॉर्टंट आसा आनी जेन्ना हे पेपर वुमन एंड चायल्डान येता जाल्यार थंयसरूय थोडोसो टायम लागता बट थंयसून मागीर ते क्लियर जाता. बट थोडी केसीस अशी आसा अजून पर्यंत गोंयांत इतली पेंडींग आसा केसीस जी वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट आसा आनी स्पेशली त्यो केसीस जेका आमी स्पेशल केसीस म्हणून वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट म्हणटा ते आनी त्यो केसीस आसा ते सिलेक्शन कमिटी कडेन गेल्लेले आसा. हे सिलेक्शन कमिटीचेर आमचे दिसता ऑफिसर डायरेक्टर आसा मागीर आमचे हेल्थ सेक्रेटरीचे ऑफिसर्स आसा बाकीचे मेंबर्स आसा हे मेळोन एक कमिटी आसा. हांव मुद्दम सांगपाक सोदता हांव अशें म्हणपाक सोदना कितें बाबा हेल्थ मिनिस्टराक हे कित्याक कोविडाच्या टायमार आमकां खबर आसा कितें एक सुद्दां मिटींग जाल्लेली ना आनी कोविडाच्या उपरांत आयज पर्यंत एक मिटींग जावन आसल्या कारणान हे सिलेक्शन कमिटीची तेच्या लागून ह्यो केसीस सगळ्यो पेंडींग आसा. मोर दॅन 2000 केसीस ह्यो सिलेक्शन कमिटी कडेन पेंडींग उरलेल्यो आसा. तेजे भितरली एक केस हांव सांगूंक शकता 2018 आमच्याच कॉन्स्टिट्युन्सीच्या एका बायलेन थंयसर ती केस आसा 2018 हे सिलेक्शन कमिटी कडेन पावलेली आसा आयज 2022 पावले. एवरी टायम ती फॉलोअप करता हांवेंय दोनदा फॉलोअप केली बट अजून पर्यंत ती केस क्लियर जाल्लेली ना. सो म्हाका सांगपाचें अशें आसा की हे जे गृह आधार स्कीम आसा हे आमच्या बायलांक लागून काडलेले हाऊस वायफाक लागून काडले तांकां कितें बेनिफीट मेळचा म्हणून. सो हेजो जो हे जे सर्वेयर आसता ते खंय तरी गडबड करपाक लागलेली आसा हे जेलाक लागून ही खंय तरी घुस्पोवन उरलेली आसा आनी हे सिलेक्शन कमिटी कडेन ही पेंडींग उरलेली आसा. सो मागता हांवें मिनिस्टर कडेन हे तिनूय एरियेन जी हे खंय तरी मातशे फाटी पडटा पळय ते मातशे फास्ट ट्रॅकाचेर घालून ह्यो केसीस मातश्यो क्लियर करपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमकां सगळ्यांक खबर आसा लाडली लक्ष्मी जी केस आसा त्योय पेंडींग आसा. आयज मोर दॅन म्हाका दिसता 22,338 केसीस पेंडींग आसा. सो हेजेरूय मातशें बेगीनच्या बेगीन हे क्लियर करून घेवपाची गरज आसा. स्पिकर सर आयज हांव मुद्दाम सभागृहान हांव मुद्दाम हेल्थ मिनिस्टरा कडसून आनी ताका सांगपाक सोदता जे हेल्थ सर्वीस डिमांड नंबर 48 सगळ्यांक इम्पॉर्टंट इश्यू जो आसा तो आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा म्हणटा तो अर्बन हॉस्पिटल एट सडा. आयज स्पिकर सर तुमी म्हणटले कितें बंद हांव कोलाचो इश्यू काडटा. आयज कोलाक लागूनूच हे सगळे इश्यू आयज घुस्पोटून उरलेले आसा. आयज मुर्मो गोवा पोर्टान जो कोल हँडलिंग जाता तेज्यात लागून आमकां हे सगळे त्रास जावपाक लागलेले आसा. आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा की मुर्मो गोवा पोर्टान जो कोल पोल्युशन जावपाक लागलेलो आसा हेज्या लागून लोकांक ते स्थानीक लोकांक स्पेशली आमचे सडा बोगदा जेटीर बायणां देस्तेरू तशेंच वास्कोकरांक तशेंच चिखले जावं या मडगांव पर्यंत या पणजे पर्यंत हो कोल वाऱ्यान सगळो व्हांवून वयता आनी हो जो स्प्रेड जावपाक लागला कोल पोल्युशन आनी सगळ्यांक मेन जर इफेक्ट जाता तर आमच्या मुर्मुगांवच्या लोकांक वास्कोकरांक हो इफेक्ट जावपाक लागलेलो आसा. आनी आयज आमकां खबर आसा हो कोल जो डस्ट आसता पळय तो 1 मायक्रॉन आसा आनी आमची जी लंग्स आसा लंग्स कॅन फिल्टर अप टू 10 मायक्रॉन. आमची लंग्स जी फिल्टर करूंक शकता ती लंग्स फक्त 10 मायक्रोच्या सकयल जे पार्टिकल्स आसता पळय बारीक ते आमी फिल्टर करूंक शकना आनी तेज्या लागून एक कोला भितर 1 मायक्रॉन असल्या कारणान हे आमकां थंय मुर्मुगांवच्या लोकांक आनी वास्कोकरांक खूब त्रास जाता. तेज्या लागून हे अर्बन हॉस्पिटल सड्याचेर येवपाची खूब गरजेची गजाल आसा. कित्याक आयज ते व्हडल्यो कंपनी आसा जे कोल्ड हँडलिंग करता स्पेशली जिंदाल जालो अडानी जाले वेदांता जाले बट तेंच्यांनी आयज पर्यंत हो फंड तेंचो जो CSR फंड आसा तो तेंच्यांनी थंय यूज केल्लो ना. आयज त्या लोकांक मुर्मुगांवच्या लोकांक जे लोक आयज रेग्युलर अस्थमा प्रॉब्लम आसा भुरग्यांक रेग्युलर बाबा हार्टाचे डिजिजीस तांकां जावपाक लागलेले आसा हे सगळे कोलाक लागून. सो थंयसर जर हे हॉस्पिटल आमचे मिनिस्टरान जर थंयसर घालून घेतले आमचे सड्याचेर जाल्यार हेजो चडांत चड बेनिफीट आमच्या मुरगांवच्या लोकांच्या वास्कोकरांक हो बेनिफीट जातलो की रेग्युलर चॅकअप उरतले म्हणून. कित्याक कायद्या प्रमाणे अंडर CSR फंडाच्या अंडर ह्या कंपनी हेंच्यांनी हे करपाचें आसता कित्याक बाबा हेंच्यांनी हे चॅकअप करपाचें आसता रेग्युलर एवरी मंथ ह्या लोकांचे जेंकां बाबा कोलाक लागून पोल्युशनाक लागून इफेक्ट जाता म्हणून. सो हांव मागता स्पिकर सर त्याच प्रमाणे आमच्या मिनिस्टरा कडेन कितें हेजेर सगळ्यांक चड गरज आसा कितें रेग्युलर चॅकअपाक लागून आमकां हे अर्बन हॉस्पिटल एट सडा हे गरजेचें आसा लोकांक लागून. आयज मातसो हांव 2 मिनटां घेता स्पिकर सर.
आनी एक डिमांडाचेर उलयतना म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन डिमांड नंबर 55 आयज हांव सांगपाक सोदतां आमच्या मुर्मा गोवा कावन्सील जे आमी म्हणटा मुर्मा गोवा म्युनिसिपल कावन्सील हे 25 वॉर्ड आसा आनी 25 कावन्सिलर आसा. दूख लागता कितें येदी व्हडली एरिया आमचे 25 कावन्सिलर जी आमची मुर्मा गोवा कॉन्स्टिट्युन्सी, वास्को कॉन्स्टिट्युन्सी आनी दाबोली कॉन्स्टिट्युन्सी हे तिनूय कॉन्स्टिट्युन्सीचे मेळोन एक म्युनिसिपालिटी आनी एक म्युनिसिपालिटीन 25 वॉर्ड आनी 25 कावन्सिलर आसून सुद्दां हे आख्ख्या म्युनिसिपालिटीन फक्त एक ग्रास कटर आसा, फक्त एक फॉगिंग मशीन आसा. आख्ख्या म्युनिसिपालिटीन एक ग्रास कटर आनी एक फॉगिंग मशीन हे कोणाक तरी पावता आनी हे खंयसर कोणाकूच दिना. जे ऑपोजिशन कावन्सिलर आसा तांकां तो केन्ना मेळना सुद्दां ग्रास कटर आनी फॉगिंग मशीन. एका वॉर्डान एका दिसाक एकट्याक सुद्दां दिलो जाल्यार 25 दीस लागतले परत फॉगिंग मारपाक, फॉगिंगाचे हे करपाक लागून. सो आयज अशी म्युनिसिपालिटीची आमची परिस्थिती आसा कित्याक हे लोकांक एक फॉगिंग मशीन आनी आमकां एक ग्रास कटर ना. त्याच प्रमाणे थंयसर आमचे जे लेबर आसा, स्पेशली जे गटर क्लीन करपी लेबर आसा जे म्युनिसिपालिटी कडेन आसा ते फक्त आमकां 5च आसा. तेज्या भितरले 3 जेंट्स आसा, दादले मनीस आनी 3 बायलां आसा. हे 5 जाण मेळोन आख्खे 25 वॉर्डाचे गटर कशे क्लीन करूंक शकता. सो हेजेर मॅन पॉवर वाडोवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे डेली वेजीस लेबर जे आसा ते 74 आसा आमच्या मुर्मा गोवा म्युनिसिपल कावन्सील. आनी मुद्दम सांगपाक सोदता हांगा मिनिस्टराक कितें 15 वर्सां जालीं हे लोक थंयसर कामाक आसा आनी हेंकां सोडून कित्याक आमचे DMA कडसून नोटीस इश्यू येता कितें बाबा जे सिनियरिटी वायज तांकां घेवचें म्हणून स्पिकर साहेब दोनूच म्हणटा सिनियरिटी वायज घेवचें म्हणून. बट आमच्या म्युनिसिपालिटीन कितें जाता जे लेबर तांकां एक्सपिरियन्सूच ना डायरेक्टली न्यू लोकांक घेता. हे सेटींग चल्ला थंयसर चेअरपर्सन आनी बाकीचे कावन्सिलर जे रुलिंगीन आसा तेंचे कडेन. आनी 74 जी 15 वर्सां जालीं लेबर थंय आसा तांकां आयज पर्यंत रेग्युलायज केल्लेले ना. सो नेक्स्ट टायम जेन्ना रेग्युलायज करपाचें आसा जे हे सिनियरिटी वायज वचोन जो DMA ऑर्डर इश्यू करता त्या प्रमाणे थंयसर जावचें सर ही आमची आसा. त्याच प्रमाणे जी हर्नस केसीस आसा आमची मुर्मा गोवा म्युनिसिपल कावन्सिलाची लास्ट हर्नस केस जी रिक्वीट केलेली ती 2009 केल्लेली आनी तेज्या उपरांत आतां 12 केसीस हर्नस केसीची पेंडींग आसा आनी हे हर्नस केसीचे आजून पर्यंत तांकां ऑन प्रायोरिटी घेतले ना. जर म्युनिसिपालिटीक स्टाफ लागता जाल्यार ते कितें करता न्यू लोकांक घेता. हर्नस केसीस तशीच दवरलेली आसा. त्याच प्रमाणे आमची रिटायरमेंट बेनिफीट कशें मेळ्ळें ना तांकां. हे रिटायर जातून लोक वयता न्हू तांकां जे प्रोविडंट फंड आसा पळय ते प्रोविडंट फंड तांकां मेळचे आनी लास्ट काबार करता सांगता आसतना हे म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन हांव मुद्दम आमच्या मिनिस्टराक सांगपाक सोदता तांकांय खबर आसतलें हो आमचो सड्याचेर जो मार्केट प्रोजेक्ट येयलेलो आसा मिनिस्टर तो जालो 1.5 वर्सां जाले तो इनॉग्रेट केलेलो आसा. बेगिना इनॉग्रेट केलो आनी तो 1.5 वर्स जालो मार्केट प्रोजेक्ट जो आसा तो तस्सो आसा एक व्हायट एलिफंट कसो उरलेलो आसा. हांवें कितलेदा CEO कडेन रिक्वेस्ट केले कित्याक बाबा तो बेगीनच्या बेगीन स्टार्ट करचो म्हणून. जो मार्केट प्रोजेक्ट जो आमचो सड्याचेर बांदलेलो आसा तो आयज थंयसर पिड्ड्यार जावपाक लागलेलो आसा, कळमोवपाक ग्लास फुटलेले आसा. थंयसर मेंटेनन्स कांय ना, पावसाचें सगळें उदक भरलेलें आसा. ते लोकांक युजाक दिवचो तो मार्केट प्रोजेक्ट आजून पर्यंत तो मार्केट प्रोजेक्ट तसोच बंद पडलेलो आसा जेन्ना तेजे 1.5 वर्स जालें इनॉग्रेट जावन. सो तो व्हायट एलिफंट म्हणून उरचो न्हू हेजेर लक्ष घालून बेगीनच्या बेगीन आमचो सड्या वयलो मार्केट प्रोजेक्ट आसा तो इन यूज करचो म्हणून. थँक्यू.